भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ्य दिता आसतना ताका आमी स्तुती करता आसतना ताका आमी दिन वाजता आसतना आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे द्वितीयनामान 28:28 वळी 7 वगाचेर आमचो देव बळवंत जावन आसा. आमचो देव विस्वासी जावन आसा. आमचो देव आमच्या आदाराक पावता. आमच्या देवान प्रत्येक तरा कश्टातल्या लोकांक इजिप्त गांवांत आसता आसतना प्रत्येक दर्यो उक्ते कर तांकां पाशार कर सुक्या धरणींतल्यान हाडून गे. आमचो देव तसलो विस्वासी तसलो दयाळ आनी तसो काकुतीचो आनी मोगाळ देव जावन आसा. आज उतार हो दीस आमकां आराम करूंक अशे जण एकल्यांक उतार म्हणटा की एका वांट्यान तुजे विरुद्ध आयलेले 7 वांट्यांनी तुका सोड फळोवन धांवतले. एका वांट्यान तुजी जिवित समस्ये कश्ट दुख हिराराय बेसराय सलवणी आयला जावं. आज तूं बळवंत जफानिया 3:17 बळवंत देवा सवे असले वयस जाल्यार 7 वांट्यांनी आज तुका सोंड वेतले. आमच्या जिवितांत जायते फुडें आमी अशी चिंता म्हज्या खातीर तें दार बंद जालां. म्हज्या खातीर तें दार बंद जालां. म्हज्या खातीर सगळीं दारां बंद जालात. उडास दवरा तुज्या खातीर सगळी दारां बंद जाला जावं. बंद जाल्ल्या दारा विशयान चिंतून घरका नाका. तुज्या खातीर व्हड एक रावळेचे दारस देव उक्ते करतालो. आज तसल्या देवाक अर्घ्य दिवया. तसल्या देव स्तुती करया. तसल्या वाकणया कित्याक आमचो देव आमच्या खातीर एक दार उक्ते करतलो. त्या दारांतल्यान शाबीत्यातून भितर वयतले आनी भायर वेतले. तुका कोणच आडोवंक शकचेना. आज ह्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आराम करया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुळटार
तू मोगाळ जावन आसाय. तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुझ्या भुरग्यांचेर हर एक दीस तुझी दया तू दाखोवन आसाय. बापा, अगणीत मोगान तुवें आमकां भरलाय. बापा, ह्या सकाळीच्या वेळार तू उस्वाड आमचेर फांकोन आसाय. त्या तुझ्या सक्ती, त्या तुझ्या पदवेक तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. तुका आमी होगळसिता. बघायचे न्हू, 2008 म्हाका एकल्यान इस्रायल आसतना ताच्या जिविताची एक गडीत सांगले उडास. ब्रदर, म्हज्या खातीर सगळीं दारां बंद जाली. हांव हर एक वर्सा पडटा डिवायन रिट्रीट सेंटर रिट्रीट वता. हांव एक मागण्यांत आसलो. हांवें कोणा सांगता बिजनेस केलो, ताणें म्हाका बुडयलें. हांवें एक ल्हानशें शॉप घालें पार्टनरशिपान, थंय बुडयलें. आनी खंयचे कामां हात घालें, थंय कोणें म्हाका अन्याय केलें. आनी हांव खंय कामाक लागलो, थंय कितें करन म्हाका कामांतल्यान काडयचें म्हूण सदां नीस इराराय इराराय इराराय. एक दीस हांव भिकारणा कट्टे त्या सुवातेर सकाळमें चापला वचून सोम्या मुखार बसलो. त्या मिसाचें बलिदानां भाग घेवन सोम्या लागीं हांवें इतलेंच मागलें, सोम्या, म्हज्या खातीर सगळीं दारां बंद जालात. म्हज्या खातीर सगळीं दारां बंद जालात. आज तुंय आज म्हज्या जिविताक एक दार बंद करना सायकी. आज तुंय म्हज्या विशयान कांयच आज चिंते नासतना शांत आसाय गे. सोम्या, तुका साध्य म्हणलें खंयचेंच ना. तूं म्हज्या खातीर दार उक्तें करतलाय, तें दार कोणाचें दांपूंक जावचें ना. त्या दिसा बरें एक उपास कर मागणें केलें. जायतो वेळ त्या इगर्जेन स्पेंड केले, मागणें केलें. अशें म्हाका न्हू, तो म्हणटालो की सांजेर हांव घरा येता आसतना म्हाका म्हजो पोरनो इश्ट मेळ्ळो आनी ताचेर सगळे म्हजे समस्या हांवें सांगले. सांगतना तो म्हणा लागलो की तूं भिया नाका, सो एंड सो एजंट आसा, हांव तुका फायनान्स प्रॉब्लम आसा, हांव हेल्प करता. तूं एजंटाक कॉन्टेक्ट कर, वच इस्रायल, देव तुका अनेक वाट उक्तें करतलो. म्हाका त्या भावाची उतरां म्हज्या काळजांत लागली. ताणेंच एजंटाचो नंबर दिलो, ताणेंच पयशे हेल्प करता म्हणलें. हांव शॉक, कितें म्हाका कळीच जावना. आनी त्या सरात एजंटाक कॉल केले. एजंट म्हणा लागलो की विजा आसा, वरी करनाका. आनी त्या एजंटा मुखार तावनूच सगळे पेपर वर्क्स म्हाका हेल्प केले. आनी ह्या म्हज्या इश्टाक सांगलें हांवें, म्हजे पेपर वर्क्स सगळे जाते आसा. म्हजो इश्ट म्हणा लागलो की हांव तुका पयशे ट्रान्सफर करता. आनी टायमार ताणें म्हजे पयशे ट्रान्सफर केले. आनी 18 दिसां भितर हांव इस्रायल पावलो. ब्रदर, अपुर्बायेचें काम देवान म्हाका दिलां. हांव खंय काम करता, हप्ते 3 दीस म्हाका रावूंक सुमार पयशे ती म्हाका पे करता. आनी ताणीच म्हणलें तूं भायर वचून काम कर आनी आमच्या घरा येवन राव. ब्रदर, लाखांनी जोडते आसा. फाटले दीस पळयल्यार फाटली सगळीं दारां म्हज्या जिवितांत बंद जाली. त्या दारा विशयान चिंतून हांव करगोवंक ना. त्या दारा विशयान चिंतून हांव रडोन बसूंक ना. हांव म्हज्या सोम्याच्या मुखार गेलो, ताच्या उबे रावलो आनी ताचे सोम्या उलो मारूंक सुरू केलें, उलो मारूंक सुरू केलें, उलो मारूंक सुरू केलें हांवें. सोम्या, सगळ्यांनी म्हाका मोस केले, सगळ्यांनी म्हाका अन्याय केले, सगळ्यांनी म्हाका घात केले. हांवें कितें केलां? आज कित्याक ही सगळीं दारां म्हजी धांपून आसात? एकच मागणी देवाच्या कानार पडलें. देवान अशें एक दार उक्तें केलें की तें दार कोणाचें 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 धांपूंक जावना. मोगाचें एक अपुर्बायेची त्या भावाची टेस्टिमनी. आज एकडे वाच्या द्वितीनियमान 28 वळी 7 एकडे अपुर्बायन वाच्या एक उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या काळजाक लागूंक जाय. आमच्या भितर असो दुबाव आमचेतून पयस वचूंक जाय. आमची मोत उजवाडूंक जाय. जायते बडे म्हणटा हांव सदां देवाची उतर वाचला आमी, सदां मागणें करता आसा आमी. ना, आमचो देव दितालो देव. रव्या उबा रव्या आमच्या सुम्या सांगता
उलो मारया त्या सोम्याचेर ताचेर आमची नदर लावया हे बरे जिवीत आमी जिवया हर एक दीस देव तुझ्या आदाराक आसा ह्या बायबलान सगळी भासोणी म्हणटा की हांव तुझ्या आदाराक आसा मनशां आमच्या जिविता आदाराक आसा थोड्या दिसांक थोड्या वेळाक भाव म्हणटा सगळी दारां म्हज्याच मनशांनी बंद केली देवान अनेक दार अशे उक्ते केले की ते कोणाच्यान धांपूंक जावना त्या खातीर देवान उक्ते केल्ले दार ते कोणाच्यान धांपूंक जायना आमच्या थोडी जाणां आमच्या जिवितांत येवन थोड्या वेळा आमची दारां उक्ती केल्या जावं फुरो ती केदोळाय बंद करूंक शकतात देवान उक्ते केल्ले दार ते केदींच बंद करूंक जावना वाचया इकडे आमी तुझे विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुश्मनांक तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुश्मनाक सर्वेस्पर सोलवितलो आणि तांकां तुझे अधीन आणि करतलो तांकां तुझ्या अधीन करतलो मुखार एक वटेन तुझे विरुद्ध आयिल्ले एक वाट्यान तुझ्या विरुद्ध आयला आज जावं फुरो 4 वाट्यान तुझ्या विरुद्ध आयला इम्पॉर्टंट न्ही मुखार वाचया आमी 7 वाटांनी तुझे मुखले पळून जावन एक वाट्यान तुझ्या विरुद्ध आयलेले हे 7 वाटांनी तुझे मुखले ते पळून जावन 7 वाट्यांनी तुझे तान फळोन दावतले 7 वाट्यांनी 7 वाट्यांनी तुका सोंड दावतले आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या बुधवाराच्या दिसा आमच्या जिविता बंद जाल्ल्या वाट्या विशयान करगोन सांपडोन थंयच खंत करून बसचे नाका आमचो देव आयजाया 45:2-3 आमच्या मुखल्यान वेतालो आज सगळे बंद जाली दारां तो उक्ते करतलो लोंकडाचे आडंबे मोडून घालतलो काश्यांची दारांची पूड करतलो आनी जैत दितलो झुजारी जावन आमच्या सांगात तो रावतलो पळया म्हज्या मोगाचे न्हू झुजेचे जिवितांत झुजेक 2 पटी स्वप्नां पडली दोनी पटी स्वप्नाच्या वेळार ताचे भाव ताका केंडूंक लागले पयले जावन आसा उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आणि 7 ओळी 5 इकडे वाचया जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 5 इकडे वाचया आमी एके राती जुजेक एक स्वप्न पडले त्या स्वप्ना विशयांत आपल्या भावांक ताणे सांगले म्हाका पडलेल्या स्वप्ना विशयांत ऐका म्हणलो तो आम्ही शेतान गोवांच्यो पेंड्यो बांदताल्यो त्यातना म्हजी पेंडी उठून उबी रावली तुमच्यो पेंड्यो म्हजे पेंड्ये भोंवतणी रावल्यो आणि ताणी तिका सरपडून नमस्कार केलो ताच्या भावांनी ताका विचारले तू कितें आमचो राय जावंक तू कितें आमचो राय जावंक चिंताय कितें ताका सकयल घाले खेणले म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत तशेंच जाय तर केणला मुखार वचून दिवना आड पांय दिला सांफ्रो आमी चलवले जुजे शांत रावलो कांयच म्हण दुसरें सोपान जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 9 इकडे वाचया आमी उपरांत ताका अनेक स्वप्न पडले आणि हेय ताणे आपल्या भावांक सांगले म्हाका अनेक स्वप्न पडले म्हणालो तो हे पोवटी सूर्यो चंद्र आनी इकरा नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतली ह्या स्वप्ना विशयांत आपल्या बापायकी ताणे सांगले आणि ताणे ताका बेश्टयले ह्या तुझ्या स्वप्नाचो अर्थ कितें हांव तुजी आवय आनी तुजे भाव तुज्या मुखार सरपडतला म्हूण तूं चिंतले गाय देखून ताच्या भावांनी ताचो मोसोर केलो मोसोर केलो हे दोनी स्वप्नांत जुजेचो मोसोर केलो आनी जुजे भाव चिंताली कशे म्हणी लागाड काडीची आनी त्याच जुजे काडून बांयत घालो जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 3 त्याच जुजेक म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें बांयत घाले परतून म्हणटा की जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 28 त्याच जुजेक प्रत्येक तरान 20 रुपयाच्या नाण्याक इस्मायेलाक विकले त्याच जुजेक म्हज्या मोगाचे न्हू इस्मायेलांनी प्रत्येक तरान इजिप्टाच्या कारभाराक विकले पळया हर एक दीस जुजेची जिवीत आमकां देख जावन आसा ह्या हर एक घडीतांनी हर एक जुजेची दारां बंद जाली जावं फुरो जुजे जैलान पडलो फोतिफराच्या बायलेची दिश्ट प्रत्येक तरान जुजेचेर पडली आनी प्रत्येक तरान त्याच जैलान पडलो हर एक दारां जुजेच्या जिवितान बंद पडली जावं फुरो देवान जुजे खातीर अशे एक दार उक्ते केले की तो इजिप्टाचो कारभारी जालो सेम देव आज आमच्या मध्ये आसा सेम देव म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो आमी चलवाले
जावं फुर आमच्या विशय कोणें मोसोर चिंतला, जावं फुर आमकां कोणें अन्याय केला, जावं फुर आमकां कोणें सकयल घाला, जावं फुर वयर वचूंक दिवना जाल्यार आमी शांत रावया. आज आमकां कोणें अन्याय केल्ल्यांक आमी अन्याय करचे नाका. आमचेर कोणें मोसोर चिंतला तांकां आमी मोसोर चिंतचे नाका. जावं फुर तुजे ती 4 दारां बंद जाला, आज तुज्या खातीर 12 दारां देव उक्ते करतालो. जावं फुर तूं आज युजलेस म्हणला, तूं मोतीन समाना म्हणला, तुजेले सकत ना म्हणला, जावं फुर तूं कांयच काम आसो न्ही म्हणला, जावं फुर त्या खातीर देवाची उतार म्हणटा जेरेमिया 1:5 तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रश्या आदी तुज्या देवाक तुज्या विशयान आपुरबायेन कळीत आसले. उडास दवरा. तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुज्या सर्गीच्या बापा तुज्या विशयान आपुरबायेन कळीत आसले. तूं प्रकाश गी, तूं जॉन्सन गी, तूं जेविटा गी, तूं लिना गी, तूं कितें करचें आसा हे सगळे देवाक कळीत आसा. त्या खातीर किर्तन स्वतर म्हणटा पळय आपुरबायेन सगळे म्हाका कळीत आसा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कोणा सांगता चड बळवोन रावची. आमच्या फुडारा विशयान कळीत आसता देवा सांगता गी न्ही, ह्या संवसारात सांगता. आज आमचो सगळो फुडार चलोन वरच्या आमच्या देवा सांगता गी ना. कंटिन्यू म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या मोतीक समाधान दिवच्या ह्या मोबायलार सांगता गी. धर्मच्या मोगाचे न्हू दीस आमी आराम करया. आमच्या त्या सर्गीच्या बापाच्या दैवीक सत्तेचे कृपेत हांव हो दीस आमी आराम करता आसतना तसो देव आज म्हजे आनी तुज्या लागीं उलयतलो आनी दीस आराम करूं म्हाका आनी तुका कृपा सकत बळ तो लाभयतलो. एकडे आमचे दोळे धांपया, आमच्या हात आमी उक्ते दवरया. मागया मोगाळा बापा तुज्या आत्म्यान आज म्हाका बोर. बापा जशें जुजेच्या जिवितांत प्रत्येक तरान इजिप्टाचे दारच तुवें उक्ते केलाय बापा. आमचे जिवीत तुज्या हातान आमी दिता बापा. तुका असाध्य म्हणलें कांयच ना. धाड तुज्या आत्म्याक ह्या सकाळीच्या वेळार, धाड तुज्या आत्म्याक ह्या सकाळीच्या वेळार तुज्या दैवीक सक्तेन, तुज्या दैवीक पदवेन, तुज्या दैवीक कृपेन आमकां भर बापा. मोगाळ बापा, मोगाळ बापा, मोगाळ बापा. पवित्र आत्मा धाड आमच्या जण एकल्यांचेर, आमच्या जण एकल्यांचेर आमी अस्कत बापा, आमी अस्कत बापा. रागाक राग फारी करते आसा, मोसराक मोसर फारी करते आसा बापा. आमची काकूत कर, आमचे दाय दखय तुज्या दैवीक आत्म्या, तुज्या दैवीक सक्तेन, तुज्या स्पिरितान आमकां भर बापा. तुज्या कृपेन आमकां भर बापा. बापा आमच्या भितरल्यान आमकां बदली बापा. आमची चिंता बदली बापा. आमच्या काळजां तुज्या मोगाची केंडां पेटोव दी. तुज्या मोगाची केंड आमच्या काळजान पेटोव दी. प्रत्येक तरान मागता बापा तुज्या मोगाची केंड आमच्या काळजान पेटोव दी. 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 आमच्या काळजान, आमच्या काळजान, आमच्या काळजान, आमच्या काळजान, आमची काळजां मना परिवर्तन कर बापा. आमची काळजां मना परिवर्तन कर बापा. आज मागता बापा, बापा, बापा तुझ्या पुताच्या नावान आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूच्या नावान. मोगाळ बापा, मोगाळ बापा. पवित्र बापा आयसीयूत आसात बापा, व्हेंटिलेटर आसात बापा, कॅन्सरान वळवळटे आसात बापा, कश्टान वळवळटे आसात बापा. तांची विसाची दारां बंद जालात बापा. आज जाताय फाल्यां येताय म्हण राखून आसात बापा. रिणाक सांपडलात बापा, कश्टाक वळख जालात बापा. आज तांची काकूत कर,
आज तांची काकूळट कर, आज तांची काकूळट कर. आज कोणाचे ऑपरेशन आसा बापा, आज इंटरव्ह्यू वेते आसा बापा, कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा, कोणाचे किमो आसा, कोणाचे डायलिसिस आसा बापा. आज सकाळच्या वेळा उज्जीवंकच नाका, आयज आराम करूंकच तांकां नाका, रिणार आसा सगळ्यांची काकूळट कर, काकूळट कर, काकूळट कर. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. या दिसा आमची, आमच्या भुरग्यांची आणि सगळ्या संसाराची भुरग्यांची काकूळट कर. या सकाळीच्या वेळा आमची, आमच्या तरणाट्याची, सगळ्या संसाराच्या तरणाट्याची काकूळट कर, काकूळट कर, काकूळट कर बापा, काकूळट कर. आम्ही जेजूच्या नावावर मागता या सकाळीच्या वेळा, आम्ही जेजूच्या नावावर मागता या सकाळीच्या वेळा, या सकाळीच्या वेळा. ग्लोरी, हालेलुया, हालेलुया. आभा बापा तुका अर्गा, आभा बापा तुझ्या आत्म्यात तुवें आमकां भरलाय. अवघडात हांव, अनाहुतात हांव, वायटात हांव निवार बापा, निवार, निवार बापा. या सकाळीच्या वेळा हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया आनी देवाक अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. सेबेस्टियना म्हणली भयण दादरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका आय कॅटरॅक्ट ऑपरेशन जायचें आशिल्लें. हांव भियेल्ली आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सद्दांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. आनी हांव ऑपरेशनाक वेच्या पयलें हांवें तांणी दिल्लें देवाचें उतार उसारन देवाक उलो मारलो आनी म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सविता म्हणली भयण आपली पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक डेंग्यू ताप आयिल्लो, तेन्ना हांव कंतीन बुडल्ली. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जेरेम्याच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 20 वर्सो हांव व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जणेकली साम 121 सगळी सांगात उसारया आनी दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. सेबेस्टियना म्हणली भयण दादरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें दुबय काम करनासा आनी ताका एक दीस एकच सने पोटान दूख उठली आनी वोंक सुरू जाली. तेन्ना ताच्या काजिनान व्हरून ताका हॉस्पिटलाक घालें आनी तांणी थंय पळयतना ताका स्टोन आसोंक पुरो म्हणून सांगलें. डॉक्टरांनी ताका चड दूख सुरू जाल्यार हॉस्पिटलाक येवंक सांगलें आनी ताची सोनोग्राफी टेस्ट करीचें म्हणून सांगलें. तेन्ना तें घरा गेलें आनी ताच्या उपरांत ताका चड दुखतलें. त्या पासत तें परतून हॉस्पिटलाक येवन रातीक पळयतना डॉक्टरांनी रातीक सोनोग्राफी करूंक जायना म्हणून सांगलें आनी मागीर ताका मुतोंक जालें म्हणून तें वॉशरुमाक गेल्ल्या तेन्ना ताका एक कठीण दूख उठली आनी एक युरिनांत फातर पडल्या भशेन ताका भोगलें आनी जेजून ताका आपडून गूण केलें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी मम्मी केदाळाय हड्ड्यान दूख म्हणून सांगून आशिल्ली. हांव केदाळाय तिचे खातीर
सक्रामेंताच्या मुखार बसून मागोवन आशिल्ली आनी तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक तिचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार सदांच व्हडा बावडतान हांव उसार नाशिल्लीं आनी 15 दिसां उपरांत तिचे इको टेस्ट करतना तिचे इको टेस्ट नॉर्मल आयलां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मगाच्यानो ह्या सकाळीच्या वेळार एक देवाचे उतार आमचे काळीज आमचें मौन बदलून दी. आज प्रत्येक दनपरा तिसऱ्या दिसाच्या आराधना 9 दीस जायते उपास मागणे कर मात्र नाही गे 9 दीस दैवी काकूतीच्या तेर्सान म्हणला त्या जेजूची दैवीक काकूत आम्ही चड आनी चड मागून घेवं. वेळ आसते वेळार एक दैवीक असो तेस करा. सगळ्या संवसार माग्या संवसारांत लोक कश्टाते आसात माग्या जाण एकल्या खातीर. तशें आज तिसरो दीस जावन आसा भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर कुटुंबाच्या सरसन्यां खातीर विशेष रितीन मागणें. सो काय नासतना 3 ते 4 आराधना भाग घेवया आनी माग्या आयचे दिसा ल्हानशा प्राचिताद्वारे उपास मागण्याद्वारे माग्या. तशें फाल्यां 1 ते 6 वरां पर्यंत विनवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले आमी. तशेंच म्हज्या मोगाचें 7 ते 9:15 भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पेकोण्याचे मागणे आनी सुटकेचे मागणे एनॉयटिंग खातीर ह्या जाग तकल्यार हात दवरून मागतलो. त्या खातीर भुरग्यांक तरणाट्यांक ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी आसा. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट फाल्यां आमचे जम जावन आसा 7 ते 9:15 सुकाय नासर येया. व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. विनालय आमची रेसिडेन्स रेटेड 27, 28, 29 ह्याच म्हयन्यात प्रत्येक 3 दिसाच्या रेसिडेन्स रेटेड आतांच तुमची नांवां दाखल करा. 9226948264 ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सअप करी येत आनी थंय तुमकां एक्झॅक्टली माहिती त्या सुवातेर मेळटली. माग्या ह्या 9 दिसांय सुमेची काकूत जण एकल्या थंय आमचे थंय देवरेचे ते सकाळचे मागणे तुमच्या इश्टाक एकामेकाक धाडा. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सविता म्हणली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 10व्या क्लासीचो एग्जाम बरयतना ताका तकली फोडाफोड आनी ताप आयिल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा बावडतान उसार नाशिल्लीं आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ताचे खातीर हांव मागोवन आशिल्लीं आनी आतां म्हज्या पुताक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. एकली भयण आपल्या जिवितांत जाल्ल्या उपकारां खातीर आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हज्या भावाच्या दुवे कामा खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें आनी तशेंच म्हज्या घोवाची जीब फुटोवन तिकसाण खावंक जायनातलें आनी म्हाका गांठ्यो दूख आशिल्ल्यो आनी तशेंच आमचें घरचें डॉक्युमेंट भायर पडल्लें आनी ते डॉक्युमेंट्स आनी सकड मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तेन्ना तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावडतान उसार नाशिल्लीं आनी आतां हांवें मागल्ले सर्व उपकार म्हाका फावो जाल्यात. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. फेलिसिया म्हणली भयण UK तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या उजव्या गांठीची दूख आशिल्ली आनी म्हाका सोलूंक सयत जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लीं आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक हुशार नातलें. तो कांयच कांयनातलो आनी कठीण वोंगतलो. तेन्ना हांवें सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतांत भाग घेतलो आनी ताचे खातीर हांव दिमयेर पडून मागोवन आशिल्लीं आनी ताका कितले वकात केल्यारय गूण जायनातलें. हांव सदांच मागल्ल्या मागीर जेजून ताका आपोवन गूण केला. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.